मुगळासवर पुद्य जरा देवा बापा आमच्या राय आनी आमच्या धनी आमी तुका अर्गां दिता कित्याक तुज्या उतरां मुखांतर तुजी खरी वळख तुवें आमकां दिलाय आमच्या काळजांनी तुजी भिरांत घालाय आनी तुका वळखल्या ह्या भुरग्यां संग आतां सगळो दीस तुज्या उतरां आयकुनची कृपा दिलाय ह्या पसत तुका आमी अर्गां दिता सकाळीं धांवन तुज्या सेवका मुखांतर तुज्या उतरां मुखांतर तूं आमचे लागीं उलोवन आसाय देवाच्या भिरांतेन जियेल्ल्या वरवीं कितलीं आशिर्वादां बेसांवां जिवीत आनी वामरपण आसा म्हण तुवें आमकां कळीत केलाय मात्र न्हय कशें तुज्या भिरांते वरवीं ह्या संवसारांत हांव येवचें तें वायट आमी पयस करयेत ही तुवें आमकां जाणवाय दिलाय ह्या पसत तुका अर्गां दिता परत तुका आयकूंक वेच्या वेळार म्हाका तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयल्यान सुम्या ह्या भाव भयणी भुरग्यांक आमकां समी तुज्या अधीन दिता हांव न्हय पदवेन वा बोळान बगार तुज्या बळवंत आत्म्याच्या सक्तेन सामर्थ्यान आनी अधिकारान भरून ही सुवार्थ आमी परगट करूंक आनी वय तुज्या भिरांतीन जिवन तुवें बसयलें तें जिवीत जोडूंक तूं आमकां फावो कर हें मागणें आमी करता हांव तेच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 जाचे थंय जाचे सवें पूत जियेता ताचे सवें जिवीतय आसा जाचे सवें पूत जियेना ताचे तें जिवीतय ना देवाच्या एकल्याच पुताक जेजू क्रिस्ताक सत मानून त्या जिवितांत भागीदार जावन त्या जिविताक साक्ष दिवंक आयिल्ल्या मोगाळ भावा भयण्यांनो आनी देवाच्या भुरग्यांनो सकाळीं धांवन आज आमी देवाचें उतर आयकून आसा वय मू खंयच्या भशेन आमी आयकून आसा देवाची भिरांत मोगाळ भावा भयण्यांनो देवाच्या भिरांतेन जियेतना ग्रेस्तकाय मान जिवीत उदारपण अमरपण कितलें आसा आनी कशें आमी देवाच्या भिरांतेंत जियेतना कशें वायट न्ही कशें पयस जाता ह्या विशयांत आमकां देव ताच्या उतरां मुखांतर सेवका मुखांतर जाणवाय आमकां दिवनूच आसा वय मू बऱ्याक पडटा की पडना ह्या संवसारांत जायत्या लोकांक देवाची भिरांत आसा गी ना पळय आमकां थोड्यांक आपोवन आनी तो ताची भिरांतेची वाट दाखयता मोगाळ भावा भयण्यान आनी आज आयच्या वाचपांत आमकां फादर जेरीन तो नियाळ दिलो कित्याक भियेची कित्याक भियोन वचो म्हण आमकां सारकें कळीत करता देवाचें उतार वय मू कोणाक आमी भियोंक ना कुडीचो जीव काडटल्यांक आमी भियोंक ना आतां कुडीचो जीव कोण काडटा जावं पुरो खाण जेवण जावं पुरो पिडा न्ही हें मात्र कुडीचो जीव आमचे काडूंक शकता पूण ह्या हाका आमी भियोवची गरज ना ते कंतार आमी म्हणलें न्ही पिडे शिडेक भियेना दुस्माना कांव कावजेना जेजू म्हजो धांवोन येता उलो मारतना देखून फादर जेरीन आमकां सांगलें देखून कुडीच्या जीव काडटल्याक आमी भियोवची गरज न्ही आमी पातकाक भियेजी म्हणलें खंय भियेजी न्ही कुडीच्या मरणाक आमी भियोवची गरज ना आत्म्याच्या मरणाक आमी भियेजी आनी आत्म्याचें मरण केदळा येता पाताक आदारलेल्या वरवीं येता मोगाळ भावा भयण्यान देखून आतां आमी आयकुया थोडो वेळ आसा हेमकोंडाची वाट तुवें आनी हांवें कशें चुकोवन घेवयेत गी म्हणून खंयच्या विशयांत हेमकोंडाची वाट आमी कशी चुकोवयेत या कोण चुकयता कशी आमी चुकोवंक जाता ह्या विशयांत आज आमी इल्लोसो वेळ गमन करया तुमकां खंय वचोंक जाय जी हेमकोंडाक न्ही सरकारच वचोंक जाय पूण सरकार वयच्या पयल्या मरोंक आसा की ना कितल्या जाणांक मरोंक जाय फळे कोण दिनात सर्गींच्या वाटेर आमकां जेजू दवरता पूण हेमकोंडाची वाट देव चुकयना हांवें आनी तुवें खुद्द चुकोवंक आसा मोगाळ भावा भयण्यान पवित्र पुस्तक दिलां देवाचें उतर दिलां पवित्र आत्मो दिला सेवक दिला पुरा दिला वय मू हें आमी स्विकार करना आमी चुकोवंक आसा देव आमची वाट चुकयना हेमकोंडाची देवान स्वतंत्र दिलां गे दिवना फ्रिडम दिला वय मू तुवें खंयचेय विंचून काडयेत हेमकोंडाची वाटी विंचून काडयेत सर्गींची वाटी विंचून काडयेत ओडोली तांच्या शिकवण्यांत फादर जेरीन उल्लेख केलो इज्रायल परजेक कानान देशाक वचोंक इजिप्तांत कानान देशाक वचोंक कितले दिसांची वाट आसली काल 11 दिसांची वाट आसली वय मू कितलीं वर्सां लागलीं 40 वर्सां लागलीं कित्याक लागलीं पळया त्या इज्रायल परजेंत आसलेल्या लोकांक धरा आनी मुखेल्यांक लेगून मोइजे हारोन जोशुआ तांकां तेगांयकी कानान देशाक वयची वाट कळीत ना कोणायकी वाट कळीत ना वाट एकल्याक कळीत आसली कोणाक सरस्परा देवाक मात्र कळीत आसली वाट आनी सरस्पर देव तांकां कशी वाट दाखयन आसलो दिसाक कुपाचो खांबो आनी रातीक उजवाडाचो खांबो वय मू ह्या खांब्या रुपार देव तांकां वाट कळीत करनासलो खंय खांबो वेता पळय थंय तांणी वचोंक जाय आनी वो खांबो केदळा तांकां वाट दाखयतलो तुमी जाणात गी
जेदना ही परजा देवाच्या भिरांतीन जी येता देवाक मानवून चलता तेदला कुडले वो खांबो वाट तांकां दाखयतलो. जेदना देवाच्या विरोध वेताली मूर्तीपूजा करताली देवाक मानवा नासलेली एक खांबो दिसूंकूच दिसनासलो. त्याच गुड्यार त्याच दोंगरार त्याच वाटेर ती आसतली. एक पडी 2-3 वर्सां दिसूंकूच ना तो खांबो. तांणी पाताक रडोवन परत्यान जिणी बदलून सोम्या तुका मानवाचें करता म्हणटाना परत्यान तो खांबो दिसतलो. अशें करन 11 दिसांची वाट कितली वर्सां लागली? 40 वर्सां लागली. आज त्या इस्रायल परजेचो धाकलो तुका आनी म्हाका दिताना आमी ताका मानवाचें करताना तो पवित्र रत्ना मुखांतर उजवाड पट्टा तुका आनी म्हाका दिता. जेदना तूं आनी हांव मानवाना देव ताज्या पवित्र रत्नाचो उजवाड दिना. ओडोली पदजेरीन तांच्या शिकवण्यात सांगलें देवाक मानवातना देवाक वळखताना देव आमचो मोग करता की करिना? खंडीत करता मोगाळ भाव भयणान. देखून पाद्र्याबान ओडोली सांगलें पयलें हें टॉप फ्लोर क्लीन जायची. खंय वसाची जाल्यार नाजाल्यार आमकां हेमकोंडाचीच वाट मोगाळ भाव भयणान ह्या संवसारांत आसतना. हांवें एक पडे तुमकां जोक दिल्लो उडास आसा गी. एकलो म्हज्या बरी मस्त आमाल पिवणें विस्की ब्रँडी पियेतलो आसलो. याजकान पळयलें आनी याजकान ताका सांगलें अळे भावा हें आमाल पिवणें बंद कर, हें पिये नाका, हें तुका हेमकोंडाक व्हरता म्हणलें. खंय व्हरता? आमाल पिवणें पियेतले हेमकोंडाक व्हरतात म्हणून. ते दाडा ताणें म्हणलें फादर म्हजे एक सवाल आसा. तुमच्या लेगीत तुमी पिये नाकात म्हणटाली म्हणजे एक सवाल आसा. तुमी सांगा वो सोरो विकतालो आनी थंय चिकन चुका करतालो चाकणें दितलो न्ही बाराचो मालीक आसा वेटर आसा हे खंय वेतात? ताणें म्हटलें ते खंय वेतात? हेमकोंडाकच वेतात म्हटलें. त्या दाडा वो म्हणटा तो सोरो विकतलो मालीक आनी थंय चिकन चुका दितलो वेटर हेमकोंडाक वेता जाल्यार म्हाकाय वचोंक कांय प्रॉब्लेम? तशें आमी चिंताव जाल्यार आसा पळय मोगाळ भावा भयणानो आमकां एक दीस तीच वाट मेळटली. आनी आज देवाच्या उतराची जाणवाय तुका आनी म्हाका ब्रदर विक्रमान बरी शिकोवन दिली न्ही सकाळीं देवाच्या भिरांती विशयांत. दावीद राय म्हणटा न्ही सरस्परा तुजे निर्णय आयकताना म्हणजे हें कूड भिरांतीन भरता म्हणटा. कित्याक ते निर्णय पाळतना तितून बरेपण आसा, जिवीत आसा, अमरपण आसा, मरणाची पदवी नासत आसा. देवाचे नियम आनी कायदे पाळतना तुजे थंय ते सैमातावन आयला पळय मरणाची पदवी ती कितें जाता? नाश जाता आनी जिविताची वाट उक्ती जाता. अमर जिविताची वाट उक्ती जाता देवाचे कायदे नियम आमी पाळतना. देखून दावीद राय म्हणटा म्हाका ते निर्णय पळयतना वाचतना आयकतना भिरांत जाता म्हणटा. आमी आनी कांय करचें गरज ना मोगाळ बाबडीन ही भिरांत तुका देवाच्या उतरांत उपजाता पळया हेंच आमकां राखता आनी ह्या संवसारांतलें कांय आमकां राखना. देवाच्या उतरांतली भिरांत तुका आनी म्हाका राखून व्हरता. आनी गेल्या त्या हप्त्यान ती फादर जेरीन आमकां सांगलें त्या शिकवण्यांत आमकां काली पवित्र पुस्तकाची जाणवाय आसल्यार पावना, ह्या भावार्थाची जाणवाय आसल्यार पावना. सांगाता समजणी जायची, सांगाता भावार्थी जायचे मोगाळ भाव भयणानो. पळया तुमीच पळया ह्या शास्त्रांक आनी पारिजेवांक आसल्या तितली ह्या नियमशास्त्राची धर्मशास्त्राची जाणवाय कोणाक म्हणे आसली की ना. तितली जाणवाय आसोनी जिव्या देवाक तांणी कितें केलो? कुर्सार मारलो. जाणवाय आसली पूण त्या देवाचो मोग ना. जाणवाय आसली त्या देवा भशेन समजणी ना. जाणवाय आसली पूण देवातान मेळचें जिवीत ताणें आपणावंक ना. देखून मोगाळ भावा भयण्यानो ही खाली जाणवाय तुका आनी म्हाका राखना. राखता गी? खंयची जाणवाय राखता? ती देवातावन येता पळय बऱ्यापणाची. ब्रदरान सकाळीं सांगला न्ही की बऱ्यापणाची जाणवाय. जाणवायेन तुज्या बर मोनाक मोज्या करपेन भर म्हाका. सकाळीं ब्रदरान सांगलें संवसाराची जाणवाय आसा ती आमकां 4 दिसां खातीर उपकारा पडटा वय पूण ही देवाची जाणवाय तुका आनी आमकां बरें करूंक शिकयता, बरें आदारूंक शिकयता, देवाक मानवता कितें तें करूंक शिकयता. ही जाणवाय मोगाळ बाबा भयणानो आमी आयकोन आसा. आनी आयची दोनूय वाचपां तुमी चीत दिवन आयकली मू. एक वाचपांत पयल्या वाचपांत जेजू धर्म मुखार दवरता, शास्त्रांक आनी परिचयां मुखार दवरता वय मू. आनी एका वाचपांत अब्राहमाक भावार्थाक ह्या देवाची नीत मुखार दवरता. खंयची आमी फॉलो करीची सांगा म्हाका? धर्म फॉलो करीची की ह्या देवाची नीत फॉलो करीची? शास्त्रांनी परिचयांनी धर्म फॉलो केलें आनी थंय अब्राहमाक आमी पळयता देवाची नीत ताणें कितें केलें? नितीचो फाटलाव केलो. पळया धर्म आनी नीत कितें फरक आसा सांगतात की तुमी? फरक कितें धर्मांत आनी नितींत? एक मनशांचें धर्म आसा आनी एक देवाची नीत आसा. आतां ताजे की पयलें देव आसा, मनजात आसा, मनीस आसा हांचे मदें फरक कितें?
ईश्वर जानवर और इंसान वय मग देव मनजात मनीस हांच्यामध्ये फरक कितें म्हणून विचारला कितें म्हणटा तुमी जाका अरंभी ना अंती ना तो देव जाका अरंभ आसा अंती आसा ती मनजात जाका अरंभ आसा अंत ना तो मनीस अरंभ आमकां आसा पूण अंत आमकां ना कित्याक आमी देवा सांगता सदांकाल ससनाक जी येतेली जावन आसा मोगळ भावा भयण्यान आतां धर्म आसा आनी नीत आसा वय मग धर्म आमकां कितें सांगता तुमी सांगा आमी एक ना एक रितीन धर्मांतूच आसा न्ही गे धर्म आमकां कितें म्हणटा बरें खाया जेवा गम्मत करा फंक्शनां करा बरीं पेशानां करा बंगार घाला साडयो घाला आनी आयतारा एक दीस कितें करा साबात पाळा आयतार सोंत पाळा एक वार मिसाक वसा रिती रिवाजी पाळा मालगड्यान पुर्वजांत आयिल्ले पाळा मालगड्यांक दुखय नाकात पुर्वजां मेला रे तांकां दुखोवंक नजो पाळी जी ती मेल्यान पोंडान गेल्यान जाल्यार तांकां दुखोवंक नजो हें आमकां धर्म शिकयता आनी मात्र धर्म कितें म्हणटा तूं पातकी तुवें पाताक केलाय आनी तुज्या पातकांक तुवेंच मातें धाडून रडाजे आनी मोराजे म्हणटा धर्म पूण नीत विंगडच देवाची नीत कशें गी म्हळ्यार तुवें खाली विश्वास दवरल्यार पुरो सगळें देव करता हाका म्हणटा देवाची नीत ओडोली फादर जेरीन दुसऱ्या पयल्या वाचपान दावीद विशयांत आमकां सांगलें वय मू करण्या विणे तो नितीवंत अब्राहमा विशयांत वय मू करण्यो नासतना तो नितीवंत कित्याक तुका भावंड आसतना विश्वास आसतना करण्यांची गरज पडना थंय मोगाळ भाव भयण्यान धर्म कितें म्हणटा तुवें करण्यो करी जी तुवें करण्यो आदारी जे तूं पातकी तुज्या पातकाक तुवेंच सुडकात जोडून घेवची आनी दुसरी वाट तुका ना त्या खातीर दंडवणें कर रेत्यो कर दिंबयेर पोड आनी केल्यार उपवास कर हें पुरो कर म्हणटा धर्म कांय तुवें दंडवणें करची गरज ना तुजे धर्म सांगता न्ही गुलाम जावची गरज ना देवाचेर विश्वास दवर त्या नितीचेर विश्वास दवर तुजी पातकां तो हिमा बरी नितळ करतलो ही जावन आसा देवाची नीत तुका आनी म्हाका आज हांव हांगा उबो रावलां त्या नितीक सत मानून हांव हांगा उबो आसा न्हय म्हज्या धर्माचे गुलामपणांत रावून हांव येदोळ पर्यंत थंयच आसता आसलो हांव मुखार येनासलो आज त्या देवाच्या नितीन म्हाका मुखार हाडला त्या नितीन म्हाका दाखयलां तूं पातकी न्हय तुजे खातीर हांवें रगत वारयलां तूं बरो नितीवंत म्हूण आज देवान म्हाका कळीत केला ही सुडका आत्म्याची सुडका आमी कशी जोडून घेवची कशें हेमकोंडाची वाट आमी चुकोवची कशें देवाचें उतर आमकां चुकयता कोण चुकयता ह्या विशयांत आज आमी आयकुया पयलीं आमी आयकुया किर्तनाचो बूक अवसर 116 1 ते 9 पर्यंत आमी आयकुया साम 116 वर्स 1 to 9 आमी आयकुया पयलें हेडिंग वाच बाय प्राण संकटांतली सुटका मेळिल्ले खातीर अर्गा प्राण संकटांतली सुटका मेळिल्ले खातीर अर्गा म्हणटा आतां प्राण म्हणटाना कूड न्ही दावीद हांगा अर्गा दिता प्राण म्हणटाना जिवा या आत्मा कन्नडांत जिवात्मा म्हणटात ह्या जिवात्माक ताका सुटका मेळ्ळा ताचो आत्मो मरणाच्या पासांत आसलो मरणाच्या पासांत आसलो होडोली फादर जेरीन त्या किर्तनांत ताणें एक पाताक केल्लें वय मू व्यभिचार केल्लो ताज्या उपरांत ताणें देवाची खाकुळत मागली आनी म्हळें न्ही हिसोपा बरी म्हाका धुवन नितळ कर देवान ताका हिसोपा बरी धुवन नितळ केलें त्या प्राण संकटांतलो तो जिवात्मा नाश जावच्यातलो बाचाव केल्ल्या विशयान तो आतां उलयता आमी आतां मुखार आयकुया पयली वळ वास हालेलुया हांव सर्वेस्पराचो मोग करता कित्याक म्हजी विनवणी ताणें आयकली तो देवाचो मोग करता खंय कित्याक तो देवाचो मोग करता कित्याक म्हजी विनवणी ताणें आयकली आज तुवें आनी हांवें देवाचो मोग करीचे कित्याक म्हळ्यार तूं विनवणी करतना तूं मागतना मोगाळ भावा भयण देव आयकता गे आयकना आयकला आज इतली वर्सां आमी ह्या संवसारांत बऱ्या भलायकेन खावन जेवण न्हेसून पांघरून आसावन जाल्यार खंडीत ताणें आमकां आयकलां गे आयकोना आयकला कितल्या कडेन देवान सांगलां न्ही की तूं उलो मार हांव तुका आयकतां तूं बोब मार हांव तुका आयकतां चीत दिता आनी पाद्रेबान त्या अंकलाचो आनी आंटीचो धाकलो दिलो एक वय मू पोर बुधवाराच्या विनवणेचो आमी त्या विनवणेंत आसलो ती आंटी आनी अंकल प्रायेची तांच्या खातीर तांकां वयर चडोवंक जायना म्हणून फादर जेरीन सांगलें हांगाच तुमी चलोवन व्हरा म्हाका कितें व्हरतो संतोश जाल्लो म्हणल्यार पळया ताका ह्या अंकलाक ह्या उतार प्रायर ती काकुळत मागचो अवकाश मेळ्ळो उतर प्रायर मोगाळ भावा भयणीनो पळय पयल्या पळय ताका विनवणी मेळ्ळी आनी ताणें ताज्या मागण्याचेर हांवें इल्लें ध्यान दिलें
ओडोली पाद्र्याबान तो उल्लेख केलो कोणें काकुळतो मागतना कोणें बावटाची साक्ष दितना उतार दितना तुवें ध्यान दिल्ल्या वरवीं तें तुका कितें करता तें तुका बरेंपण करता तें तुजें तें तुका नितळ करता हांवें ध्यान दिलें तो उत्तर प्रायचो अंकल ताणें कशें मागणें केलें तुमी जाणात गी ताणें म्हणलें जेजू हांवें व्हडल्या व्हडल्या संस्थांनी काम केलां धार्मीक संस्थांनी हांवें काम केलां पूण म्हज्या तरणाट्या प्रायेर हांव मस्त हंकारी आशिल्लो म्हज्या गर्वान हांव चल्लां जायतेंक हांवें भोगसूं ना पूण आज सोम्या तो अवकाश तुवें म्हाका दिलाय आज हांव तुजी काकुळट मागतां आनी म्हज्या काळजांत हांव कितल्या जाणांचेर गर्व केल्लो हंकार केल्लो भोगसूं ना त्या सगळ्यांक हांव बक्षिता सोम्या म्हणूं लागलो ह्या उत्तर प्रायर ताका कसलो एक अवकाश मेळ्ळो पळय नितळ जावचो मोगाळ भावा भयण्यानो ओडोली पाद्र्याबान सांगलें तुजी कूड नितळ आसा तर बरो नवरो मेळटा पूण तुजें मन नितळ आसतना हें काळीज नितळ जातना देवा लागीं आनी तुजे लागीं तुजो संबंद कितें जाता घट जाता देव तुका पळोवंक मेळटा देवाचो पवित्रत्व तुका हातीं घेता आनी वाट दाखयता देखून आज हो विनवणी करचो अवकाश हांवूय तुमकां सांगता म्हणल्यार थोडे म्हणजे गुपित्त अपराध कोणा लागीं सांगूंक जायनासलेले कितल्या वर्सां तो धांपून दवरलेले आसात पळया ह्या विनवणेचो पाद्र्याबान अवकाश करून दिलो पाद्र्याबा विरोध ह्या शिकोणदारां विरोध भावां विरोध लोकां विरोध हांवें कितलें उलयल्लें एकच दीस सांगोन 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 आतां बरो हळू जाला मांडो असो लागता की बारी हळू बारी तुमकां विनवणी करूंक येतालें बघता की बघाना हांवें आयकतां थोडे भाव भयणी कितलीं वर्सां तो ते गुपित्त अपराध गुपित्त पातकां कोणाकी सांगूंक जायनात कोणा मुखार हाडूंक जायनात ती सांगोन सांगोन उसारन मोगाळा भावा भयणीनो हांव मस्त नितळ जालां अशें जालां की आत्मो कितें जाता हगूर जाता एकदम हगूर जाता तुमी म्हाका दिसता विनवणी केली जडत आसात घेवन की न्ही गे हांवें आयकतां कितलीं भाव भयणी हें उसारतात काळजांतान उसारतात आनी आमी उसारतना बक्षणां मेळटा की मेळना जो कोण आपली पातकां उसारता सांगता सोडता आनी ताका सरेस्परची दया लाभता सरेस्परची कृपा लाभता मात न्ही नितीवंत देव परतून ताका आपलो विश्वासी मोग दाखयता म्हण आमी कितल्या फावटी आयकलां तुमकां कळीत आसा की इंडियाचो पयलो राष्ट्रपती कोण म्हणून राजेंद्र प्रसाद बिहारचो राजेंद्र प्रसाद बिहारचो तो एक पटी हांगा गेलो खंय इंग्लंडाक गेलो खंय इंग्लंडाक गेल्ल्या वेळार ताका भाशणां करूंक आसा स्पीच म्हणटात न्ही भाशणां करूंक आसा भाशणां करच्या पयलें बिहारचो तुमी जाणा ते खैनी म्हणून आसता खैनी तंबाखू घालन चुनो बरसून अशें मारन अशें दवरन मागीर अशें हनुमाना बरी मागीर हांगा कितें जाता हनुमाना बरी अशें वयर येता आनी तें भाशणां सुरू करच्या पयलें बरो चुनो घेतलो तंबाखू घेतलो ती इल्लीशी न्ही इतली बरी अशी पापडून अशी दवरली पळय मागीर ताणें स्पीच दिलें अशें भाशणां केलें की त्या गोऱ्या मुखार ताज्या उपरांत ते पत्रकारता येयले पत्रकारता येवन ताणें विचारलें खंय ताका सर तुवें अशें भाशणां केलें ह्या गोऱ्या मुखार अशें इंग्लीश तुजें असली भास बरें बरें आसलें पूण त्या भाशणां करच्या पयलें का जालें तुवें पापडून दवरिल्ली की एक जालें म्हणटाना ताणें म्हणलें की खैनी आतां खैनी म्हळ्यार तांकां कळटा की कळना एक खैनी म्हणल्यार कितें म्हणटा ताणें म्हणलें बुद्धीवाहिनी म्हणून कोणसा वाहिनी बुद्धीवाहिनी तें दवरल्यार मात्र बुद्धी चलता ना जाल्यार बुद्धी चलना आनी तें दवरिल्ल्या उपरांत कसली बुद्धी चलता म्हणून हडोल पात्राबान सांगलें न्ही सांगो ना गी दोंगेपण म्हणून दोंगेपण कपटपण हे पुरा दवरून बिडी ओडन सिगरेट ओडन आमाल पिवन पुरा दोंगेपण मागीर कुर्ले बरें दांगेच सोडचे न्ही बरें बरें एक व्हिडियो पळयल्ले बरें आमकां न्ही कितले बरें एक जाणवाय मेळटा समोसा कालचो बरो आलो म्हणटा वय कालचो तसोय बा विनवणेन तशें न्ही बरें फ्रेश येता कितें केलाय पळय तें मात्र येता बुद्धीवाहिनीक दुमटी दवरची गरज आसाय ना तुमी पळय आज मोगाळ मनशाची जिणी कितें जाला ते गलपातोन गांवांक येतात वय वेकेशनाक गलपातोन गांवांक येताना ते पाटी वेताना ते मांस शीत तरकारी कांय व्हरिनात थंय भरपूर मेळटा तंबाखू लेके आओ भाई 2 kg लेके आओ 3 kg लेके आओ 6 kg लेके आओ तंबाखू थंय मेळना सुनो थंय मेळना हांव तुमकां सांगता 10 वर्सां कतारतान वेकेशनाक येतलो आनी हांव हांगा रेतेरी घेतलो म्हजे ते पुरा कंपनीचे पार्टनर आसात न्ही डिसोजा भाई लेके आएगा क्या लाने का
2 kg लेके आओ. क्या मटन? नहीं नहीं तंबाकू. मैं भी नहीं खाता, मैं भी नहीं लेके नहीं आता म्हणून चावे करूंकच ना हांवें. पूण म्हजे सांगाचे परत येतले 6 kg 8 kg 12 kg व्हरतात. पूण देवा लागीं मागतना विनवणी करतना देवा लागीं संबंध आसतना आजो परत संबंध आसा की आमकां मागीर ना. आज पळया ह्या विनवणेंत आमी आसा मोगाळ भावा भयण्यानो, मागण्यांत आमी आसा. आमी खेदारी चिंचा आतां फादर जेरी सांगाता मंगळारा 10 वरार आमी मागण्याक वता. आता 2-3 मंगळार आमी वचून आसा. सो मी 10 तो 12 वराक म्हजो 12 तासचो वेळ गो. 12 बसच्या वेळार आतां पाद्रा सांगाता पळया त्या वेळार खंय आसतलो 12 आसतलो. आतां विनवणी करूंक आतां 12 ना. अशी उरपा मोगाळ भाव भयणीनो मागणें विनवणी देवा लागीं तुजो म्हजो संबंध कितें करता घट करता. दुसरी वळ वास बाय कितें म्हणटा. आणि हांवें ताका उलो मारलो त्या दिसा हांवें ताका उलो मारलो त्या दिसा ताणें म्हाका कान दिलो. ताणें म्हाका खान दिलो. मरणाच्या पासांनी म्हाका वेडो घाल्लो. कसो वेडो घाल्लो. मरणाच्या पासांत ताका वेडो घाल्लो. ताज्या जिवाक ताज्या आत्म्याक वेडो घाल्लो मोगाळ भावा भयण्यानो. तो म्हणटा हांवें ताका उलो मारलो, ताणें म्हाका खान दिलो, तो म्हाका आयकलो. आतां तुमी सांगा आमी एका वेळार मरणाच्या पासांत आसले हांव ना. हांव आसलो म्हजें सगळें कुटाम आसलें. म्हजें बायल म्हजें भुरगें म्हजें सगळें कुटाप त्या मरणाच्या पासांत आसलें. आज हांव खुद्द सांगता आमी मरणाच्या पासांत ना, आमी जिविताच्या हातांत आसा, जिविताच्या वाटेर आसा म्हणून. कोणें आमकां जिवीत दिलें. हें देवाचें उतर फादर जेरी मुखांतर हांगा येवन आयकून आज जिवीत हांवें जोडलां मात न्ही. तुमकां बसलें कशें हांव जिवीत वांटून आसा पळया म्हाका मेळना जिवीत तें हेरांनी. तुमी आतां जोडीची, तुमी वांटीची. हांव एका वेळार मरणाच्या पासांत आसलो. तो मरणाचो पास हेम कोणाची वाट पाठ करण आतां देवाच्या वाटेर जिविताच्या वाटेर हांव आसा मोगाळ भाव भयण्यानो. न्ही गे त्या उतरां वरवीं त्या सता वरवीं त्या जेजूच्या मोगा वरवीं ताच्या उजवाडा वरवीं हें जिवीत आज भरोन वमता. संवसारी लोकांक तें नाका, पूण आमकां तें मेळल्ल्याक जाय की नाका. जाय. तुमी कोंबी पळयला गे. कोंबी हेरडे पिलां पटयता वय मू. एक 10-15 पिलां घेवन कोंबी घुंवता. आमगेर एक कोंबी आसा 6 पिलां आसात. शांतीन मस्त फुटोवन ती 15 आतां त्या दवरिल्ली. 15 6 फुटयल्यांत हांवें देवाक अर्घ दिलें आनी एक 9 उरली ती म्हाका आमलेट करूंक म्हणून. पिलां फुटयला आमलेट करूंक जाताय ना पळय. बरें एक दट्ट आमलेट करून केलें हांवें 9 तांत्यांत उरलेल्या. पूण 6 पिलां राती पावस आयलो भितर घाल्ले. मागीर पिलां कोटो करता. मागीर म्हजी न्हिदिली पाड जाली राती त्या कोंबये फाटल्यान. आतां कोंबयेची स्टोरी तुमकां सांगना. हांव कितें सांगूंक वता म्हळ्यार कोंबी पिलां घेवन घुंवताना घोण पडटा. तुमी जाणात गी इगल घोण पडटा. कशी पडटा. पयल्या फावटी पडटाना ती पिलांचेर पडना, आवयचेरच पडटा, त्या कोंबयेचेरच पडटा. कोंबी इल्ली कितें जाता डिस्टर्ब जाता, भियेता आनी त्या घोणी फाटल्यान को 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 करून बेते रावता. ही पिलां भिरांतीन 15 एक कडेन आसलें खंय जातात मागीर. 3 एका कडेन बोल्यांत, 5 एका बोल्यांत, 6 एका बोल्यांत आनी 3 एका बोल्यांत जातात. आतां गोण माडार रावन पळयते आसता. आवय कक्का बिक्की जाला. आवय कितें जाला चित्तर भितर म्हणटात पळय कक्का बिक्की जाला. कॉक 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 कर. ती पिलां ल्हव बोल्यांतली भायर येताना गोण थंय पडटा आनी पट्टा पिलां कितें करून घेता. आवय खबरच ना देखून पयलें आवयचो मांडो पाड करता गोण. आवयक पयलें डिस्टर्ब करता. आतां आमकांय तशेंच जावचें. हें कित्याक सांगचें की म्हळ्यार आतां मोबायल महादेव आसा वय मू. मोबायल महादेव आसून कोणाक देवाक उलो मारूंक वेळ आसा सांगा म्हाका. ओ मोबायल महादेव सोडता गी. आतां तुमी चिंता एका बिल्डिंगार पारवे बसतात. बिल्डिंगार 5 पारवे आसात म्हूण चिंता. 5 जनेलार 5 बसतात. ह्या जनेलार एक, त्या जनेलार एक, त्या जनेलार एक. आतां एक आवय बापाय 5 भुरगीं आसात म्हूण चिंता. एक भुरगें एक मोबायल घेवन एक कुडांत, एक भुरगें मोबायल घेवन एक कुडांत, एक भुरगें मोबायल घेवन एक कुडांत. देवाक उलो मारूंक कोणाक वेळ आसा. कोण उलो मारता कोण उलो मारिना बरें कळीत आसा वय मू. देवाक उलो मारतली वायट करतात गी करिनात. उडोली फादर जेरीन तो डॉक्टर असो दाखलो दिलो वय मू. पळया डॉक्टर जावन हेरांचो जीव बाचाव करचो मनीस खुद्द ताज्या बायलेक स्लो पॉयझन दिवन कितें केलें ताणें लगड काडलें. देवाची भिरांत आसलेले मनीस अशें करिनात. देवाक उलो मारतले अशें करिनात मोगाळ भाव भयण्यानो. आज आमचे लागीं ग्रेस काय ना जावंक पुरो, डॉक्टर आमी नाही जावंक पुरो, पूण देवाची भिरांत आसल्यान आमी हेरांक वायट करूंक आमी भियेता वय की न्ही. देव भिरांत आसल्या वरवीं जीव काडचो सोडा एक ल्हानशें फुटी मारूंक एक आमी भियाचें पडटा.
मुखार वाच बाय मुखार आनी कितें म्हणटा मरणाच्या पासांनी म्हाका वेडो घालो मरणाच्या पासांत म्हाका वेडो कशी पळय ती घोण न्ही गे पिलांक वेडो घालच्या पयलीं हांव एक डिस्टर्ब करता त्याच प्रमाणे देवसार तुका आनी म्हाका डिस्टर्ब करता तिशीन घालता त्याच प्रमाणे म्हणटा दावीद त्या प्रमाणे म्हाका वेडो घाल्लो पास घाल्लो पाताळाचे आटे विटे म्हजेर आयिल्ले पाताळाचे आटेविटे आत्मा पाताळाक वेच्या बरी ताका भोगतेले तितले आटेविटे आयिल्ले कश्ट आनी आकांत हांव सोसून आसलो कश्ट आनी आकांत वळवळे ताका आसले तेन्ना हांवें सर्वेस्पराचें नांव काडून म्हणलें तेन्ना ताणें सरस्पराचें नांव काडून म्हळें सर्वेस्परा सरस्परा म्हाका निवार म्हाका निवार पयशा वरवीं स्वार्था प्रगट पयशा वरवीं तुका आनी म्हाका निवारूंक जायना मोगळ भाव भयणानो कोणी देवाचो सेवक निवारूंक जायना या आमी मिसावांचो आयतार म्हणून इडले पोळे करना आमकां ते निवारिनात देवाक उलो मारल्यार देवा लागीं संबंद तुजो बरो जाल्यार देव तुका आनी म्हाका निवारता आनी कोणीय तुका आनी म्हाका निवारूंक साध्य ना तो म्हणटा मरणाच्या पासांत पडलो आत्म्याक आटे बिटे भोगताना सरस्पराक हांवें उलो मारलो आनी ताणें म्हाका जाप दिली आनी आमी म्हजे कुटामी कश्टांत मरणांत शिरापांत आसतना भिरांत कावजणी भोगताना त्याच वेळार आमी हांगा येवन देवाक उलो मारलो देवाच्या सेवका मुखांतर आज ताणें आमकां निवारला आज ताणें आमकां धैर्य दिलां बळ दिलां सकत दिलां जाणवाय दिलां मोगळ भावा भयणानो कांय उणें ना आज कितेंच उणें ना ताका उलो मारतल्यांक तो निवारता आनी तो तुका आनी म्हाका सांबाळता ताणें सगळें तुका आनी म्हाका बरें करचें आनी देखून मुखार वास मुखली वळ कितें म्हणटा सर्वेस्पर दयाळ आनी नितीवंत आमचो देव काकुळदार आज फादर जेरीन तें उतर आमकां खाण दिलें न्ही शास्त्री आनी फारिजेव जिऱ्याचो आनी बडिशेपांतलो दांतलो एक वंटो खळा नासतना दितेले पूण सरस्पराक जाय आशिल्ली दया माया नीत ताणें कितें केल्ली सोड सोडली जेजू म्हणटा हें गरजेचें न्हय वे पळया थोडे जाण आसात ह्या संवसारांत दांतलो एक वंटो दिल्ल्या कुडले देव म्हाका पुरा बदकां बक्षिता म्हणून ना मोगळ भाव भयणीनो दांतलो एक वंटो दिवचो गरजेचो वय सुवार्ता प्रगट जाता वय पूण दांतल्या एक वंटान तुजी पदकां बॉक्सानात म्हणचे उगडास दवरा शास्त्री आनी परिजीव हेंचो चिंताले दांतलो एक वंटो दिल्यार म्हजी पुरा बदकां बॉक्साली म्हूण ते चिंताले जेजू म्हणटा वांट्या वरवीं दांतल्या एक वंट्या वरवीं पदकां बॉक्सानात आनी एकल्याक तुवें दया माया ती देवाची नीत मुखार हाडटाना मात्र तुज्यानी म्हजी पदकां कितें जातात बॉक्सातात एंड्रू ब्रदर तेरी वेता देखून 100 रुपया दिता बाबा वचून मीस बरें म्हळ्यार हांव बसले कडेन म्हजी पदकां बॉक्सानात एक मीस बरोवन एक दांतलो वांटो दिवन एक कवर कोणा लेगीत दान दिल्या कडे आमची पदकां बॉक्सानात म्हणटा जेजू आज सारकें तुका आनी म्हाका देवाचें उतर कळीत जाय जे तें कपटपण फारिजेवांचें तें नाका आनी मुखली वळ कितें म्हणटा सर्वेस्पर साद्या बोळ्यांक राखता साद्या आनी भळ्यांक तो राखता हांव निराधारी आसलो ताणें म्हाका निवारलो आनी ते सादे बळे कोण म्हणून सकाळी विक्रम ब्रदरान आमकां सांगला वय मू देवाचें उतर आयकल्या उपरांत आपलें काळीज कोण धारूण करिनात पळया ते जावन आसात ते सादे बळे आनी देवाचें उतर आयकल्या उपरांत ती परत ते म्हाका न्हय तो कित्याक सांगता तशें कित्याक सांगता म्हणून तूं तें कितें करताय पयशे लोडताय जाल्यार मोगाळ भावा बिडीन आमी सादी बळी न्हय आतां हांगा येवन कोट्टू घालून बसल्या वरवीं आमी सादी बळी न्हय हांगा ब्रदर शिकोवन दितना तुमी कांय उलयनात तशें आमी सादी बळी न्हय हें देवाचें उतर आयकून तें पाळण ताका जिवीत तुवें लक्ती करतना तूं आनी हांव सादी बळी न्हय जाल्यार आमी सादी बळी न्हय ते ब्रदरान आमकां उतार काण दिलां देवाचें उतर आयकल्या उपरांत तें काळीज धारूण करिनासतना कितें देवाक मानवाना मेसवाना तें आमी पयस करतना शास्त्री आनी परिजेव आयकल्या उपरांत ते तशेंच आसले कांयच बदलावड नासले तांचे ते सदे बळे गी देखून जेजून तांकां कितें हत्त कापाट्यानो आयच्या वाचपांत आयकलें न्ही पाद्र्यान आमकां काण दिलें कितल्या पाटी म्हणटा माते वाचो वांजेला वचवर 23 न्ही कपट्यानो शास्त्र्यानो कपट्यानो फरिजेवानो कपटेवानो शास्त्रानो कपट्यानो फरिजेवानो कित्याक देवाचें उतर आयकोनी देवाचो पूत तांच्या लागीं आसोनी तेणी काळजां बदलूनात धारूण जाले आज तुमी बेजार करिनाकात तुमी थोड्या कडेन वेतात जावंक पुराय थोड्या युट्यूबार तुमी शिकोवणी पळयतात जावंक पुरो वय थोडे देवाचे सेवक आसात न्ही माथ्यार हात दवरतात हात दवरिल्ल्या कुडले एक 5 मिनिटां पिली वेशा जाता
तेज्या उपरांत सकला पडटात एक 10 मिनटां सकला पडून चारी पांय हात वयर कर मागीर हांवें पळयलां थोडी बायल मनशां केस केस सुतू हाडटात देवाचो अभिषेक म्हणल्यार वो न्हय देवाचो खरो अभिषेक म्हणल्यार हें उतार आयकून मन बदलाची जिणी बदलाची तो अभिषेक देवाचो अभिषेक म्हणल्यार आंगार हुलीवेश तो अभिषेक न्हय पळया आज तुमी पडल्यात हुळहुळ्ळ्यात केस पिसडिले फाल्यां जिणेन कांय बदलावण आसा गी तो अभिषेक न्हय म्हाका आयका म्हाका पळया खरो अभिषेक म्हजेर आसा कित्याक मन बदलिलां जिणी बदलिलां तें वायट सोडलां आज वरे की 2004 वर्सांतून आज वरे की हांव पवित्र आत्मा देवान आयलो बिजूड जावं ना असो माथ्याक उडोवना आड पडोवना कोणें म्हाका 4 जाणांनी उखलून व्हरून भायर घालूं ना येदोळ पर्यंत पळयलां तुमी हांगा ना खरो अभिषेक तुजें मन बदलिता जिणी बदलिता खरो अभिषेक तुका खालतो करता भोळो करता सादो करता बिजूड करिना मोगाळ भाव भयण्यान आज जायते जाण तशे बिजूड केले थोडे जैलांत आसात आतां हेरांकी पवित्र आत्मा भासयल्ले अभिषेक दिले तांचो अभिषेक सोण गेला हांव कितें सांगता देवाचे उदार तुका म्हाका खालतें करता सादें करता भळें करता आनी देवा लागीं बरो संबंध जोड दिता उडोली पाद्राबान काण दिला आमकां माथेवाच्या वांजेलांत पळय मो 18 1 तावन 4 ल्हान भुरग्यांक म्हजे चर्चेन मुखली वळ कितें म्हणटा म्हज्या आत्म्या परतून शांत जा म्हज्या आत्म्या परतून शांत जा कित्याक सर्वेस्परान तुका व्हड उपकार केल्या उडोली फादर जेरीन सांगलें लोन फारीक जालें भुरग्यांचे देणें मेळ्ळें आनी भलायकी बरी जाली हें आशिर्वाद न्हय मोगाळ भाव भयणानो हें आशिर्वाद न्हय हें संवसारी भौतिका लौकिका कितें आसा पळया हें आशिर्वाद न्हय आशिर्वाद म्हळ्यार आत्मिका आसा पळया ते मात्र आशिर्वाद आमी आज जायतीं कितें चिंता एक रीण फारीक जालें एक भुरग्याचें देणें मेळ्ळें नवें घर जालें नवें कार आयलें देवान म्हजे धराळ आशिर्वाद घाला हें आशिर्वाद न्हय हें भौतीक आशिर्वाद हें कांय लेखाक ना देवाचें हें देव अशेंच दिता तुका आनी म्हाका आत्मीक आशिर्वाद म्हळ्यार तुजो आनी म्हजो आत्मो बचाव जाला तुजो आनी म्हजो आत्मो देवाचें एकवटान आसा तुजो आत्मो देवाक वळखता हें जावन आसा आत्मीक आशिर्वाद उडोली पाद्राबान तें म्हणलें न्ही की आत्म्या म्हज्या तूं अधीर जायनाका कांय भियेनाका आत्म्या म्हज्या तूं अधीर जायनाका कांय भियेनाका कितल्या फाटी जेजून सांगला न्ही की तुमी पाडो वयर काडतात बकरो तुमी वयर काडतात पाड्या प्रास बकऱ्या प्रास तुमी उत्तम न्ही म्हण कितल्या फाटी जेजून सांगला देखून भौतिक आशिर्वाद लौकिक आशिर्वाद हे संवसाराचे पण आत्मिक आशिर्वाद आसा पळया देवान तुजो आनी म्हजो आत्मो आज स्वतंत्र केला की करूं ना ते आशिर्वाद आनी मुखली वळ कितें म्हणटा ताणें म्हाका मरणांतलो वाटयला म्हज्या दोळ्यांतलीं दुकां पुसून म्हज्या दोळ्यांतलीं दुकां ताणें पुसून काडल्यांत आनी आदलोन पडना जावंक म्हजी पावलां राखल्यात आदलोन पडना जावंक आतां हें उतर आमी आयकता आत्मीक जाणवाय आमी जोडटा आदलोन पडता गी ना आज पळया संवसारी लोकांक पळया कशीं जी येतात तीं पळया तांकां देवबिरांत आसा गी खंय पडतात कितें नाश जाता तांकां कळीत आसा गी ना पूण आज देव आमकां हांगा आपोवन आनी कशी जाणवाय दिता पळया देवान म्हणलां न्ही की हांव तुका शिकोवन दितलो जिविताची वाट तुवें धरूंक जाय ती हांव तुका दाखयतलो म्हजे दोळे तुजेर दवरून हांव तुका म्हजी बूद दितलो देवाची बूद घेतना आमची बाळबूद पुरा कितें जाता देखून मोगाळ भाव भयणीनो तो शिकोवन दिता आमची पावलां आमी म्हणटा न्ही ते सकाळीं बाबा विक्रमानी ते उतार काडला आपणाक भेटल्यांक सरस्वराचे देवदूत वेडो घालतात आमी म्हणटा न्ही राखण बडव्या मोज्या सर्गा वयल्या आंज्या देवान म्हाका अधीन दिला कितली जतन तुका सांबाळ व्हरच्या म्हाका शेकी पावच्या ससान सरगार दयाळ राखण्या सांबाळ म्हाका वायटा विघ्नान सांडी नाका दयाळ राखण्या सांबाळ म्हाका वायटा विघ्नान देवसार आनी संसार सेके कोट मारे खार खळा नासता म्हजेर आसात तुजी ससाय नासल्यार ताळ्ळें तांव सांपडल्यार
दुस्मान म्हाका पायतीत पळे दयाळ राखण्या सांबाळ म्हाका वायटा विघ्नान पळय न्ही आमची पावलां तो राखता आदलोंक सोडिना पडोंक सोडिना. आनी मुखली वळ 9 पर्यंत वाच. जियेतल्यांच्या देशांत हांव सर्वेस्परा मुखार चलतलो. पळय न्ही ओडोली ब्रदर विक्रमानी आमकां सांगलां जिवीत आसा ह्या संवसारांत आमकां लांब हांव न्ही परत्यान परत्यान आमकां ब्रदर विक्रमानी सांगलें पाद्र्याबानी ते आमकां उतर काण दिलें ह्या संवसारांत जिवीत आसा लांब हांव आसा समृद्ध आसा इतलेंच न्हय देवाच्या भक्तांक हिंगच फूल स्टॉप न्हय. दाविद कितें म्हणटा जियेतल्याच्या देशांत अब्बा ताज्या भक्तांक इतलेंच न्हय लांब हांव समृद्धी ग्रेस्त पुरो आसा वय मागीर जियेतल्याच्या देशांत तुका आनी म्हाका आनी एक जिवीत आसा म्हण तो बसयता पळय. आमकां आसा की वो बरवसो देखून हे मागणे रितीर आसा पळय ह्या हे 70-80 वर्सांच्या जिविता खातीर हे आमी हांगा उलयना. ओडोली पाद्राबान सांगला न्ही की प्रॉस्पेरिटी प्रिचींग हांगा ना. देव पिडा गूण करतलो रीण फारीक करतलो भुरग्याचे देणगी मेळटलो रितीर कर ते हांगा ना. हे जियेतल्याच्या देशांत जियोवच्या खातीर ही वाट हांगा उक्ती जाता मोगाळ भाव भयणान. आतां माथ्यारात दोर मागता हे म्हणल्यार परवा हांगा लोक रास पडोवंक पादोजीन खाली अनावंस केल्यार पुरो वय की न्ही. सगळीं या तुमच्या खातीर मागता संवसारांतले सेवक पुरा थोड्या करनासात न्ही. आमचें कांय डिमांड ना जेजूक मात्र डिमांड आमचें म्हजें कांय डिमांड जाल्यार पुरण हात मेळ्या सांजेर एक्के पयसो दिवचो नाका म्हाका. पंजाबान पुरो 5,000 10,000 25,000 पुरा डिमांड आसा देवाच्या सेवकांक हात मेळयची जाल्यार. आमकां कांय डिमांड ना. म्हजी एकच डिमांड जियेतल्याच्या देशांत थंय वचून ताजे सांगता जिया जे म्हणून. जो आमचें पयलें पत्र बसर 5:12 वळू आयका वडोली फादर जेरीन सांगलां परत्यान सांगता आयका. 1 John chapter 5:12 जिवीत खंय आसा आशिर्वाद खंय आसा अमरपण खंय आसा सासनीक जिवीत खंय आसा कोण जियेतल्याच्या देशांत जियेतलो आमी आयकुया. 1 John chapter 5:12 ज्या मनशा सवें पूत जियेता ताचे सवें जिविती आसा जाचे सवें पूत जियेना ताचे सवें जिविती ना. कोणाक जिवीत आसा कोणाक जिवीत ना. कोणा सवें पूत जियेता ताका जिवीत आसा कोणा सवें पूत जियेना ताका जिवीती ना. जिवीत खंय आसा पळया कोणा लागीं आसा पळया परत्यान वाच. ज्या मनशा सवें पूत जियेता ताचे सवें जिविती आसा जाचे सवें पूत जियेना ताचे सवें जिविती ना. जावंक पुरो तूं धर्मा सांगात आसाय ह्या जागा सांगात आसाय गोवळ्या सांगात आसाय पूण जिवीत ना म्हणटा. उडोली फादर जेरीन आमकां सांगलां नतानायलाक कोणा चडशीन मेल्लें जिवीत आसा म्हणून सारकें कळीत आसलें पिलिपाक. जिवीत कोणा लागीं आसा म्हणून सारकें कळीत आसलें. पिलिपा लागीं व्हरूं ना पेद्रू लागीं व्हरूं ना या हेरोदा लागीं पिलाता लागीं व्हरूं ना. कोणा लागीं वेला शिदा जेजू चर्ची वेला. कोणा जेजू थंय जिवीत आसा म्हणून कोणाक कळीत आसा पळया तो आनेक लागीं जेजू चर्चेनच व्हरता. आनी वडोली फादर जेरीन सांगलें आमकां तें खाण दिलां उतार जेजू शास्त्रांक पारिजांक कपटी म्हण कित्याक म्हणटलो गी म्हळ्यार जेजू सवें तांकां लोकांक ते येवंक सोडिनासले ते धर्मा सवें परतीतेले. तेंचे खमीर म्हणल्यार कितें तेंच खमीर जेजू तावन कितें करतले ते पयस करतले आपल्या धर्माक रिती रिवाजांक तांच्या कायद्या कानुनांक ते गुलाम करूंक पळयतले. देखून ते जेजून म्हणले आमी आयकले न्ही की तुमचो एक शीस तुमी करच्या बसत तुमी खंय तावन खंय 7 दर्यो उतरून वचूंक तुमी तयार. आतां हें पळयता तुमी पळयतात आमी पळयता. आतां एक पास्टर चिंता बेंगलोर आसा म्हूण चिंता पास्टर हांगा एकलो उदकांत बुडोवन पवित्र स्नान घेता म्हळ्यार एकल्या खातीर तो बेंगलोर तावन येता कित्याक हाका सभेचो सदस्य करूंक. आमी पळयलां हें कानांत आयकलां एकल्या खातीर बेंगलोर तावन एक पास्टर येयला बेंगलोर ताका एकल्याक उदकांत बुडोवन ताजो सेवक करच्या खातीर या ताजो हिंबालका करच्या खातीर ताज्या सभेचो सांदो करच्या खातीर. कित्याक एक फावटी उदकांत बुडयल्या उपरांत तांची नियम आसा तुमकां कळीत आसा की मिसाक वचोंक ना सक्रामेंताच्या आराधन तुवें करूंक ना कोणाच्या इगर्जेन तुवें पांय दवरूंक ना कोणा सांगता मेळूंक ना हे पुरा कट्टाळे हे पुरा नियम तांणी पाळूंक आसा. मागीर आतां आसात ह्या संवसारांत काही ना म्हणून ना पूण हांगा सारकें देवाचें उतर म्हणटा जेजू सवें तूं जियेनाय जाल्यार तुका जिवीती ना म्हणटा. कोणा सवें जिवीत आसा धैर्यान सांगा मोगाळ भाव भयणीनो कित्याक मागण्याक वेताय थंय जिवीत आसा. जेजू सवें कितें आसा
कित्याक रेतीरेक वेताय त्या जेजू सवें जिवीत आसा. कोणी सांगल्यार थंय वसा, कोणी सांगता जाल्यार ताचे सवें जिवीत आसा, तुमी वसा. पळया कोणाक म्हणी धैर्य आसा की पळया जिवीत आसा म्हण सांगच्यात इतलें. कित्याक कोणाले की ना मुगळ भावा भयण्यानो, पूत जियेता तुजे सवें जिविती आसा, पूत जियेना तर जिविती ना म्हणटा देवाचो. तर देखून हांवें धैर्यान सांगीत हांव जेजू सवें जियेतना जिवितां ती हांव आसा. आतां जिवीत म्हणल्यार कितें जाणान की आमी आयकुया तिमोथीचें दुसरें पत्र वसवरी 1:10 वाच. 2 तिमोथी चॅप्टर 1:10 वाच. सारकें आयका कशें जिवीत तें जेजू मुखांतर जेजू वरवीं कशें येता पळया जिवीत. ही कृपा वेळा काळा पुर्वींच क्रिस्त जेजू मरिफात ताणें आमकां दिल्ली. आतां न्हय, वेळा केळा परवे म्हळ्यार तुमकां कळटा मू. अनादी कालದಿಂದಲೂ म्हणटात कन्नडांत होडोली पाद्राबान सांगलें. सुरवेर तावन पयलें तावन संवसार ह्या सृश्टी कांय ना त्या वेळार तावन वेळा काळा पयलें अनादी कालದಿಂದಲೂ ही कृपा वेळा काळा पुर्वींच क्रिस्त जेजू मरिफात ताणें आमकां दिल्ली. कोणा मरिपात दिला? सारकें का धर्म मरिपात येवं ना, क्रिस्तांव जाती मरिपात येवं ना, जेजू क्रिस्ता मुखांतर ती आयला. आनी आतां आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या दर्शना मुखांतर पळया सडवंदरा जेजू क्रिस्ताच्या दर्शना मुखांतर ताणें ती उगडापी केली. ताणें मरणाची पदवी नाश केली. फस्ट मरणाची पदवी नाश केली आनी स्थापीत केल्ले जिवीत आनी अमरपण सुवार्ते मरिफात उजवाडा हाडले. हांगा पळया 3 शिडी. मरणाची पदवी नाश केली पयली शिडी, जिवितांत तूं भितर सरली दुसरी शिडी, अमरपण ह्या सस्तीक जिवीत तुवें जोडलें ही तिसरी शिडी. पयलें कितें जायचें? मरणाची पदवी नाश म्हळ्यार एमकोंडाची वाट पयलें बंद जायची जाल्यार जेजूचें दर्शन जायचें तुका आनी म्हाका. दर्शन म्हळ्यार तो उजवाड वय मू. जेजू म्हणलो उजवाड येताना मरण म्हणलो काळो कितें जाता? पयस वता. आमेन. जेजू म्हणलो उजवाड येताना मरण म्हणलो काळोक ती पदवी कितें जाता? नाश जाता. देखून तूं मरणाची पदवी नाश करून जिवितांत भितर सरलें म्हणटाना थंय अमरपणाचें रिजर्वेशन तुवें खुद्द केल्ल्या बरींच मागीर. पळया मरणाची पदवी नाश जायची, जिवितांत भितर सरायची, उपरांत तुका आनी म्हाका कितें आसा? अमरपण म्हळ्यार देवा सवें सदांकाल जियोवचें भाग. कुडीक गी आत्म्यांक कूड जावंक पुरो, कशी वसोंक पुरो. कुडीक तुज्या आनी म्हज्या अमरपण ना मुगाळ भाव भयणीनो. कुडीक जिवीत आसा, लांब आवक आसा, समृद्धी आसा, खावंक जेवंक आसा, तुका सगळें आसा. अमरपण आत्मो तुजो आनी म्हजो देवा सवें जियेतलो. आमी आयकुया जोबाचो बूक अवस्वर 20 आनी 7, 3 आनी 4 आयकुया. जोब 27:3-4 वाच. म्हजे थंय स्वास आससर आनी देवाचो आत्मो म्हज्या नाका फुडांनी आससर म्हजे वोंट फोट मारचे नात आनी म्हजी जीब फासोवण्याची उतरां उसारची नात. म्हज्या नाकाच्या फुडांनी स्वास आसा सर आनी देवाचो आत्मो म्हज्या नाकांत. परत्यान वाच. म्हजे थंय स्वास आसा सर आनी देवाचो आत्मो म्हज्या नाका फुडांनी आसा सर. देवाचो आत्मो म्हज्या नाका फुडांनी आसा सर. म्हजे वोंट फोट मारचे नात. पळया न्ही आतां स्वास म्हणल्यार वो देवाचो आत्मो वय मू. पळया कशें सांगता पळया. देखून आज तुजे आनी म्हज्या व्हडले आशिर्वाद कितें जाणान की वो स्वास आसा पळया. व्हडले आशिर्वाद मात न्हय, हे व्हडले अजाप आयचे वय की न्हय. काल राती न्हिदरली जायतीं जाणां उठल्यांत गी, तांचो स्वास आसा गी. तुजो आनी म्हजो स्वास आसा जाल्यार व्हडलें अजाप हें. पळया एक पटी देवान स्वास काडलो म्हण चिंता. कोणेय म्हणे वो स्वास रावोंक जाता गी, दिवंक जाता गी. तुमी कितलीं ऑक्सिजन सिलिंडरां जाल्यार लाया. कोरोना वेळार पळयलें गी कोविड-19 कितलीं सिलिंडरां लागयलीं उरलीं गी. देवान एक पटी स्वास तुजो काडलो, खंयच्या सिलिंडरा वरवीं तुका स्वास दिवंक जायना. आमकां पटयतात कित्याक म्हळ्यार देवाचो स्वास एक पटी ताणें वयता रे. कोणेय खंयच्याय सिलिंडरान खंयच्याय डॉक्टरान तो दिवंक जायना. तुमी धाकल्या खातीर सांग जाता आवय गी बापय गी सिरियस आसा म्हण चिंता वय मू. आतां परगांवान तूं आयली येताना आतां घरा आसली कळ्ळें म्हणटात एक कुल्यार उदक घाल रे म्हणटात वय मू. निमाणेक उदक दिवचें एक रिवाज आसा न्ही. आतां एक कुल्यार तूं उदक घालताय पप्पाच्या तोंडांत, तो स्वास आसल्यार भितर घेता वय मू. एक पटी उदक घालतात पुचक कर तेंच भायर करता. ते भितर कित्याक वचना? देवाचो आत्मो सोडून गेला, उदक भितर वचना.
देवाचो आत्मो आसा तर मात्र हांगा कितें आसा आपल्या ते भितर वयता. आज आमकां ICUंत दवरतात, उपरांत आमी स्वास दिता, सिलिंडर लायता, पळोवंक ना, वचोंक ना तुमी भितर, पयशे दिया 25,000 दिसाक, हें पुरा बेश्टे ड्रामा, हें पुरा कांय ना. हांगा देवाचो आत्मो म्हज्या नाकाच्या पुडांनी आसा सर म्हणटा जॉब. हें व्हडलें आशिर्वाद. हें कितें जावन आसा? ब्लेसिंग, व्हडलें ब्लेसिंग. हें देवाचो आशिर्वाद आसा, देवाचो आत्मो, देवाचो स्वास तुजो आनी म्हजो चलोन आसा. पळया वडोली बाबा विक्रमानी तो सकाळी उल्लेख केला. सरेस्परा देवान आदामक एक नियम दिल्ले वय मग, ल्हानसो एक कायदो दिल्लो. कितें कायदो दिल्लो? आमी आयकोवया उत्पत्तीचो बुक ऑफ स्वर 2:17 बोल, जेनेसीस चॅप्टर 2:17. ल्हानसो एक कायदो दिल्लो, ल्हानसो एक आदेश ताका दिल्लो. पूण बऱ्या वायटाची समजणी दिता आं. त्या रुखाचे फळ मात्र तुवें खावंक नजो. तें केल्ल्या दिसा तूं खरेंच मरतलोय. खरेंच मरतलोय म्हणलो पयलो शब्द कोणाच्या तोंडांतल्यान आयिल्लो? देवाच्या तोंडांतल्यान आयिल्लो. तूं मरतलोय म्हणून पयलो शब्द आयिल्लो देवाच्या तोंडांतल्यान. आनी थोड्यांची जायत्यांची न्ही पट्टू सवालां, मुंडू सवालां म्हणटात पळया, सवालां आसात. देवान थंयचो तो रूख कित्याक दवरिल्लो गी म्हणून न्ही, थोड्यांची सवालां आसात न्ही. म्हाका एकल्यान विचारलां न्ही, देवान थंयचो कित्याक तांच्या लागींच तो रूख कित्याक दवरलो गी म्हणून. ते म्हणटात न्ही हिंदींत, ना रही बास तो ना रहेगी बासुरी म्हणून. पूण कित्याक दवरलो म्हणल्यार देवाची एक कंडिशन आसा. कितें आसा? देव दयाळी, देव काकुळदार, देव कुरपेवंत वय वय मू, पूण एक कंडिशन दवरता. ताजे उपरांत तो दया दाखयता, काकुळ दाखयता, मोग दाखयता. हर एकल्यांक एक कंडिशन आसा. तांकां एक ल्हानशें कंडिशन दवरिल्लें, हें तुमी आपणूक नजो, हें तुमी खावंक. पूण न्ही एकलो आसा न्ही, कोण? तुमचो मांव आनी कोण न्ही. पाद्र्या बरें म्हणटा न्ही मागीर ते न्ही तेचें काम कितें? देवा विरोध तुवें वसाची, तुवें देवाक भिरांत दाखोवची नाका. देवा विरोधूच तुका आनी म्हाका तो करता. देवाची भिरांत तुवें आपल्याला बरी जी म्हणल्या बरी करता. आनी एकली आसली न्ही, ती म्हणटा न्ही, पळोवंक बारीसो बीत दिसलें, मात्र न्ही जाणवायक योग्य म्हूण दिसलें, मात्र न्ही आमी देवा बरी जाता म्हूण दिसलें. 3 संगती आसात. खंयच्यो संगती? पळोवंक सोबीत दिसलें, जाणवायक जोडूंक योग्य म्हूण दिसलें, आमी जाली सैताना. मागीर देवा बरी जावना ते पसयता. जाल्यार हें मरण आसा पळया, हें खाली कुडीचें मरण देव उलयल्लो. खंयचें मरण हें कुडीच्या मरणा विशयान देव उलयता. आत्म्यांक मरण आसा गी? आत्म्यांक मरण ना. पळया आत्मो अमर. आमी आयकोवया उपदेशकाचो बुक ऑफ स्वर 12:7 बोल, आत्मो अमर, आत्म्यांक मरण ना. सारकें चीत दिवन आयकल्यार तुमकां आतां कळटा तांतलें 7. Ecclesiastes चॅप्टर 12:7 वाच. जे धरणींतली धूळ आयिल्ली, ज्या धरणींतली धूल आयिल्ली, ते धरणीक ती पाटी त्या वेतली. धरणीक ती पाटी वेतेली. आनी देवान दिल्लो आत्मो आं. देवाशी पाटी वेतलो. हें उतार परत्यान वाच. जे धरणींतली धूळ आयिल्ली, आं ते धरणीक ती पाटी वेतली. आं परत्यान सकाळ सकयल्या वाच. आनी देवान दिल्लो आत्मो देवान दिल्लो आत्मो देवाशी पाटी वेतलो. सारकें आयका, दिल्लो गेलो म्हणल्यार आत्म्याक आरंभ अंत ना. दिल्लो आनी गेलो. जल्मालो म्हणटा गी ना. आतां जनना पत्रिके आसा, मरणा पत्रिके आसा वय मू, आत्मा पत्रिके म्हणे काय म्हणे आसा गी ना. देवान दिलो आनी परत गेलो. ताका आरंभ ना, ताका अंत ना. आत्म्याक हें सारकें तुका आनी म्हाका समजोवंक जाय. अविनाशी, या शाश्वत, या सनातन, या सासनीक म्हणटा आमी. सनातना म्हणटात पळया, म्हळ्यार सासनीक, सदांकाल, अविनाशी, ताका मरण. पळया देवान सांगताना पयलें तशेंच सांगलें. उत्पत्तीचो बुक ऑफ स्वर 3:19 वेळ आयकोवया. जेनेसीस चॅप्टर 3:19 वाच. कशें सांगलें पळया देवान. देव उलयतना कुडीच्या मरणा विशयान थंय उलयता. आयका. धरणींतलो तुका काडिल्लो देखून, धरणींतलो तुका काडुल्लो देखून, धरणीक तूं पाटी वस. धरणी कसं तूं पाटी वसा सर. कपालाचो घाम व्हरोवन तुजें पोट भरतलोय. पळया काडुल्लो खंयतलो? धरणींतलो. धरणींतलें कितें काडलें? आदांची कूड. पूण जीव आनी स्वास धरणींतलो गी कोणें दिल्लो?
वास उत्पत्तीचं बुक वस्वर 2:7 वाच. जीव आणि श्वास धरणी तावन येऊ ना. ऐका, जीवात्मा म्हणटाव आमी तो धरणी तावन येऊ ना, तो देवा तावन आयिल्लो. देव नाश जायना, देखून जीवात्मा नाश जायना. आमी ऐकूया. तेन्ना सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेचो मनशाक केलो हा. आणि ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो श्वास फुंकलो. आता धरणी तावन आयिल्ली कूड खंय वेता? धरणीक वेता. देवा तावन आयिल्लो आत्मो तो अमर, तो देवा ते ताका मरण ना. देखून पत्काक भियेया, पत्काक केल्यार ताका मरण येवचें साध्य आसा म्हणून ओडल पदजिरीनी आमकां सांगलां. वैमू पळया, ही कूड खंय वेची? धुळीक वेची. वैमू आतां आमकां कितें जालां गे म्हळ्यार ह्या संवसारांत रावून हे संवसारांतले धर्म या दुसऱ्या अन्य जातीक लोकांक पळोवन ते वायट करची एक संवय आमच्या ते आसा न्ही गी, ती आमी सोडूंक जाता गी. पळय तकली आली तर सांगा ना, जायना म्हणून. देवाची उदारी म्हणटा जायना काही ते सोडूंक. आमी आयकुया. जेरेमिया 13:23 वाच. जेरेमिया प्रवादीचो वस्वर 13:23 ओळ देवाची उतारी म्हणटा. येतोपियागारा आपली कात बदलूंक शकता हां आणि चित्तो आपली चिता हां तेच बरी वाईट करूंक इतले सवयर पडली तुमी बरें ते करूंक कशें शकतल्यात. आता इथिओपियागार म्हणल्यार समजता मग कोण म्हणून? कोण तो? साऊथ आफ्रिकाचो. म्हज्या बरी धवो आसता न्ही गी, न्ही मारिया बरी धवो आसता वय मू, काळो खपरी. तो केन्नाय तेजी कात बदलूंक शकता गी. कितले ब्युटी पार्लराक गेल्यार बदलूंक शकता गी. ह्या काले म्हणटात न्ही कॉस्मेटीक आतां पुरो आसा न्ही गी फेर अँड लवली लगाव म्हणटात न्ही गी. हे आतां पळय आमी लागून आणखी आमचें स्कीन पाड जाता की बरें जाता? पळय तुमीच सांगता तर कित्याक लागयतात? तुमीच सांगतात हे लागून पोड जातात, स्कीन पाड जाता तर कित्याक लागयतात? हांगा देवाचें उतर म्हणटा तुजी कात तुवें बदलूंक. आतां बरो दाखलो दिला. चिट्टे वाघ आसा वय मू, चिट्टे वाघ तेजे खत काडूंक शकता गी. ताका चिट्टे वाघाक पील जाल्यार कशें जाता? म्हज्या बरी खतनांतल्यान जाता गी. देवाचें उतर कितलें सांगता पळय. एथिओपियांत जल्मातलो, साऊथ आफ्रिकांत जल्मातलो तो काळोच न्ही गी, पळय गी न्हय. आतां आमची भुरगीं पळयतना खंय जल्माला म्हण तुमकां कळना न्ही गी. गोरें भुरगें जल्माला जाल्यार अमेरिकांतले वय मू, काळे आफ्रिकांतले, दोळे ल्हान आसा खंयचे? चायना या जपानचे. आमचे आनी एक जल्माला मात्र आतां मुदी नाडे देवाळे परत गुटले घाला खंयचे? आमचे म्हणा. इंडियाच्या भुरग्यांक पळयतना कळटा. आतां कितलीं कांकणां ह्या आतां कांकणां, नेवाळे, मुंज्यो, नाडे, बोट्टू, टिक्का, बिरमोत ताका वोवंक जायना, तितलें घालून सोडतात. हांगा देवाचें उतर म्हणटा एथिओपियाकार तेजो बण्ण बदलूंक खंयच्या ब्युटी पार्लराक गेल्यार जायना म्हणटा देव. ब्रदर विजय आमकां सांगता न्ही की खंयचो साबू घालून तुवें न्हाल्यार तूं नितळ्ळे. ओडोली पाद्राबान सांगलां आमी नितळ जायचे खंय तावन भितरल्यान. देवाच्या उतरान न्हय, देवाच्या उतरां आयकून भितरल्यान नितळ जायची. आनी चिट्टो आपली खतां तो बदलूंक शकना. तशेंच मुखार म्हणटा तेच परी त्याच प्रमाणे वाईट करूंक इतले सवयर पडली वायट तुमी ते करूंक सवयर पडलेली तुमी बरें ते करूंक कशें शकतल्यात. पूण पाद्राबान ओडोल वाट दाखयला. आमी देवाचें उतर आयकून आतां बरें करता की करिना. आमची चिंतनां बरी, आमची करण्यो बरी, आमची कामां बरी. कोण जेजूक आयकता पळय तो जेजू बरी बरें करता मोगाळ भाव भयणानो. आमी एक वेळार असोच आसलो. पूण आतां पळया वायट करचें सोडून बरो जाला की जावना? तुमी 2 जाणां जाल्यात. आनी जाते आसात. वडना परवां रितीर आसा खंयची वाडावळीची रितीर आसा, मागीर परत्या नोव्हेंबरांत वस्ती रितीर आसा. अवकाश जायते आसात जावंक. आसात की नात? सगळ्यांक आमकां अवकाश आसात मोगाळ भाव भयणानो. पूण हांव सांगता हांव जाला कित्याक म्हळ्यार आमी एक साक्ष दिजे की नाका. आमी बदलूंक शकता की सकना? खंडीत मोगाळ भाव भयणानो देवाचे उतर आमी आयकतना ही देवाची वाट आमी स्विकार करतना आमी बदलात, आमी नवीन जाता, आमी बरीं जाता. देखून ह्या जेजूक आमी अर्गां दिवया, होगलाप दिवया. ही वाट तुमी आयका, स्विकार करा. एमकोणाची वाट चुकतेली, मरणाची पदवी नाश जातली. जिवितांत आमी भितर सतल्या मात न्ही अमरपण, अमर जिवीत तुका म्हाका देवा राखून दवरला. हे भाग तुका आनी म्हाका देव पाव करून दी म्हणून आमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.